हे आम्ही आता खंयसर आसा तुमकां खबर आहा. आमी आसा सांकवाळे आनी हो तुमकां आमचो रस्तो आहा हायवे रोड. आनी ह्या हायवे रोडार तीनूच दीस जाल्या हे करून. आतां हांव पळय ही बाजू आहा ती तेज्या परस ही सकयली बाजू आहा 1 मीटर 1 फूट सकयल देंवल्ली आहा. 1 फूट सकयल देंवल्ली आहा. आनी हांचे मटिरियल तुमी पळयता ही पळय, ही मटिरियल पयले हेतून धड कांयच ना. हेतून कितें आहा तो खडी आनी मातशेंशें सिमेंट. हें पळया, हें हांगासर उदकाक लागून हें कितें तरी आपलें तेंचें चालू आसा. आनी कॉन्ट्रॅक्टर कसलो कितें म्हणून कांयच खबर ना. आनी कशा रितीन हें पळय केल्लें आहा तें पळय. तुमकां 3 दिसाचो रस्तो भितर परत आहा तसो भितर गेलो. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर कितें आसा न्ही, अर्दे अदीक पयशे न्ही मिनिस्टराक आमदाराक दिता. आनी तेका लागून तो बावडो करतलो तरी कितें, करतलो त्यो कितें. आतां ही फूट पडलेली आहा, सारकी ही फूट पडलेली आहा, सारकी फूट पडलेली आहा. आनी ह्या फुटाचेर केन्नाय अशें धप करून भितर वचोंक शकता. करतात कित्याक आतां न्हू ही झाडां लायल्या, पयल्या ही झाडां लायल्या सगळें पॅक करून दवरला. कितें दाखोवंक सोदता सुटाना. हे म्हाका भिरांत हेजेर असो उबो सुद्दां रावलो जाल्यार हे पक्क करून भितर वचोंक आसा. हेजेर जर उबे सुद्दां रावले कितें घातला बेश्टें शिमीट कालयलां इल्लेंशें आनी तितून इल्ली खडी घातल्या आनी नाका जाल्लें केलां आनी दवरला. हो एक टप हें कसो केला म्हणजे कितें म्हणून तांकांच खबर आसा. कितलें हें जालां तें पळया. हे सगळें आतां हायवे रोडार तुमी एखाद्या वेळार रातच्या वेळार कोणी गाडी चलयता. आतां हे बॅरिका बिगन घातल्या ती वेगळी गजाल, पण हें बरोबर आसा. कितले हे उदरगत हे एक फेस्टिवल सरकाराचें नाका जाल्लें. सांकवाळेन कोण रावपाचो मनीस आहा हो सगळो भोंवता आनी हो पळयता कितें दाखोवंक सोदता काय. तुमकां खबर आसा आतां आमी सांकवाळे रोडार आसा, हायवे रोडार आसा. सांकवाळे आयले न्ही रे तुमकां पळयलें हे दाखयता आमी. हे पळयलां तुमी हांगासर हे 3 दिसांनी हे काम केलां. हे सगळें पळय हालता कळ्ळें तुमकां न्ही. हे अक्षरशः हालता म्हणजे हो केन्नाय हो इतलो कुडको न्ही गप करून भितर वचूंक शकता. ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक जें काम सरकारान दिलें तो कसलो म्हणून. PWD मिनिस्टर तुमकां खबर आसा, हालींच नवीन PWD मिनिस्टर आसा. तेणें आश्वासनां खूब दिल्लीं लोकांक, बरें दिलें आपूण PWDचें खातें आहा तें वेवस्थीत चलयतलो म्हणून. हेच्या पयलीं तो चीफ मिनिस्टर आसलो आनी खरेंच तेणी चीफ मिनिस्टराची खुर्ची बरी सांबाळली म्हणून आमकां विश्वास जाल्लो की PWD खातें सुद्दां तो बरो चलयतलो. हें आतां ताका कोणाक कॉन्ट्रॅक्टराक दिलां तें पळयलां. हे सगळें भितर वयता, हे सगळें हालता. भिरांत दिसता. आयल्यान यो भिरांत दिसता खंय तरी. हे पळय कशें अक्षरशः कळटा. हे पळय हांगा दाखय हे उदकाचें हें हांगासर आसा पळय. हांगासर समजा एक स्पिडीन भुरगो येयलो, तुमकां खबर आहा हायवे रोड आसल्या कारणान स्पिडीन भुरगे येता फाटल्यान वचनाका. स्पिडीन भुरगे जेन्ना येता ते अशें आपल्याक पळयना. कोणाचो हॉस्पिटलान कोण बरो नासता, कोणाची बायलेची डिलिव्हरी आसता, आवय बापूय बरो ना, कोणाक प्रेशर येयलो, कोणाक हार्ट अटॅक कितें तरी अशें जालें जेन्ना तो गडबडीन वयता जाल्यार हे तुमचें पळयतलो. आतां तुमी बंद केला ती गजाल वेगळी आसा, पण अशा वेळार तुमी असली कामां करतना ती जर वेवस्थीत तुमचे कडेन कामां जायना जाल्यार ती तुमी कामां करता कित्याक खंयसून इतलो पयसो गावपाचो आसा. म्हाका जाल्यार अशें दिसता ह्या कामा वयर मरे. आतां पळयलां तुवें हें आतां तेणें झाड एक लायला म्हणजे दाखोवपाक. हे बॅरिकांक लायलें आनी हें झाड लायलें. हेच्या पयलीं तुमकां खबर आहा पणजे स्मार्ट सिटी करतना अशे 7-8 भुरगे असले तेंचे बेपरवा कामामुळे 7-8 भुरग्यांचे मरण जालें. 7 स्मार्ट सिटी करतना. आतां तुमी हांगाय बी तसलें करूंक सोदता. तुमकां जर धड कामां कळना, तुमी असल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक ब्लॅक लिस्टान असलेले जेंकां कांयच खबर ना असल्यांक तुमी कामां दिता. हो कोण भोटो? हो भोटो कोण जो असले काम करता? ते सगळे हालता आनी असले कामां करता. आनी आतां कितले दीस जाले, म्हयनोभर मायज जालो तूं कसलें काम करता म्हणून कांय कळना. आनी केला ते केला, हे असले नाका जाल्ले केला.
केला ते केला नाका जाल्ले करून दवरला अरे कितें म्हणजे कोणाचो तरी जीव घेवपाचे अशें जाता काय कितें आं आतां तुमी बेरिंगां लायली हांगासून कोणी वयताना एक मातशें कित्याक पण रातच्या वेळार तुमकां खबर आहा थोडे कुट्ट आसता ते खंय वयता सोमते तुमी तांकां सरकार धाडपाची तयारी तुमकां लोकांक बरें कितें दिवपाचें ना म्हजी विनंती आसा PWD खातें जेचे कडेन आसा तांकां म्हजी विनंती आसा की बाबा हे सगळे कितें आतां सारकें कर तूं जेन्ना तुका खातें दिल्लें तेन्ना तुवें सांगलेलें PWD खातें आपूण बरें पळयतलो सगळ्या कडेन लक्ष घालतलो म्हणून सद्या म्हाका दिसता तुजें लक्षच ना आनी हेकाच लागून हें अशें जालां हे इतलें एक एक फूट आतां हे भितर वचप एक एक फूट पळया